शालेय वाठारांत निवळ दवरप हाचेर सगळ्यो शिक्षण संस्था भर दिता। मात विद्या प्रबोधिनी ही गोंयांतली पयली संस्था आसतली जाणी गार्बेज प्लांटा लागीं नवीन केजी ते प्रायमरी स्कूल सुरू केला। हे स्कूल दुसरे कडेन शिफ्ट करतना पालकांक विश्वासान घेतले ना, उलटे आपल्या चुकीचे समर्थन करता म्हण सगळे पालक चाळवले। सुमार 12 वर्सां पोन्नो गार्बेज प्लांट नव्या स्कूलाच्या वाठारांत आसा। थंयच्या दुर्गंधीन भुरगीं दुयेंत पडलीं जाल्यार ताका जबाबदार कोण असो प्रश्न करत सगळ्या पालकांनी एकठांय येवन आंदोलन केलें। आमकां बाकीचे सगळे लागना, आमच्या भुरग्यांक आमी जंय एडमिशन घेतिल्लें थंयच हाडून सोडटलीं। तुमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना जाल्यार तुमी एडमिशनाक कित्याक दिल्लीं अशें म्हणत पालकांनी संताप व्यक्त केला। मात आमी पीटीए मिटींग घेवन सगळ्या पालकांक ह्या विशीं कळीत केल्लें, तशेंच हो गार्बेज प्लांट हांगाचो काडचो ह्या खातीर आमचे प्रयत्न आसा अशें शिक्षण संस्थेच्या मंचांनी सांगलें। मात आमकां कांयच सांगू नाशिल्लें आनी उलटी आपली मर्जी चलयतात असो आरोप कित्येक पालकांनी केला। ह्या संबंधान इन्स्पेक्शन करपाक गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डचे अधिकारी थंय पाविल्ले। बेगिनात बेगीन हो प्रश्न सुटावो करचो म्हण सगळ्या पालकांनी मागणी केल्या। कितें आसा तुमी पळयलें गार्बेज जी कशी जाल्या ती, आनी हे स्कूल मॅनेजमेंटाक पडून गेल्लें ना। मॅनेजमेंटाक जावो पयसो आनी पयशा खातीर हे काम केल्लें आसा। म्हाजो चार्ज आहा तेंचेर आनी गोवोरमेंटाक हांव इतलेंच सांगूं वयता की हे पळयात आनी भुरग्यांची बारीक भुरग्यांची लायफ पळयात। नाल्यार एक दुसरी गजाल जे मॅनेजमेंटान आसा तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांक स्कुलार घालपाचें हाडून पयलीं शिकोवन पळोवपाचें आपल्या भुरग्यांक गार्बेजो वास येता की ना, आनी मागीर जे लोकल जे आमचे गरीब आनी भुरगे आसा पळय तांकां दिवपा। आमी ल्हान भुरग्याच्या हेल्था कडेन खेळचें ना, तो कोणूय केदोय व्हडलो पॉलिटिशियन जावं, आमी ल्हान भुरग्याच्या हेल्था कडेन खेळचें ना। आमचो हो इतलेच डिमांड आसा। हे स्कूल जे हांगा आसा हे स्कूल आमकां कांय प्रॉब्लम, तुमी पयलां घाणी कश्यो मारता त्यो, फाल्यां सकाळी जे बारीक भुरग्यांक कितेंय जरी जालें हो मॅनेजमेंट रिस्पॉन्सिबल आसतलो, हेका कोण रिस्पॉन्सिबल आसतलो? तेणे आतांच लेखी दिवची की आपूण रिस्पॉन्सिबल आसतलो म्हणून। पण बारीक गजाल इतलीच आसा की आमी आमच्या भुरग्यांक ह्या स्कुलान धाडपाक ना। हे एक आमचें ठाम डिसिजन आसा। कित्याक आमी जेन्ना त्या स्कुलान एडमिशन केल्लें विद्या प्रबोधिनी म्हणून, ते स्कुलान आमी आमच्या भुरग्यांक धाडटले हे वर्स। फुडल्या वर्सा मागीर तुमी तुमच्या रसीद दिता तेजेर घाला की आमी तुमकां ह्या स्कुलान हे करतले म्हणून। तेन्ना पेरंट्सांनी चिंतून आमकां घालपाचें आसा काय ना घालपाचें आसा। पण म्हाजो एक चार्ज आसा हेंचेर की हे पयशा खातीर काम करता। हे पयशे मेळटा म्हणून हे सगळे वाडयता आनी पयसो मेळटा म्हणून हे लोकांच्या भुरग्यांक हांगा हाडून शिफ्ट करता। हे पयशा खातीर गोवोरमेंटान माननीय मुख्यमंत्र्यान हेचेर दखल घेवची आनी हे कितें आसा पळय तो इश्यू हो बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करचो। बेगींतल्या बेगीन हो इश्यू सॉल्व करचो आनी ह्या पेरंट्सांक न्याय दिवचो। कित्याक आपले भुरगे जे आसा पळय स्वताचे भुरग्याक खबर आसा आपली भुरग्याची काळजी कितें ती। एक सर्वसामान्य भुरगे एकट्याचे एक भुरगें आसता, कितेंय जालें कितें केलें एका भुरग्याक पोसपाक त्रास कसो जाता पळय ह्या मॅनेजमेंटाक खबर आसा काय ना तो म्हाका खबर ना। कित्याक तेंच्यांनी भुरग्यांक पोसल्या कशें कितें केलें म्हाका कांय तेंचेर हें ना। म्हाका फकत इतलेंच जाय आमी आमच्या भुरग्यांक ह्या घाणीन हाडून उडोवचें ना। एक तर तेंच्यांनी हो प्लांट चेंज करचो, नाल्यार दुसरें म्हणटा तें स्कूलाचें हे लोकेशन चेंज करचें ह्या वर्सा खातीर। फुडल्या वर्सा तुमी जी पेरंट्सांक जी दितले बरोवन की आमी ह्या भुरग्यांक ह्या स्कुलान जाल्यार दितले नाल्यार दिवचे ना म्हणून, तेन्ना पेरंट्सांक आपले डिसिजन घेवन की आमी धाडचे ना म्हणून। दॅट्स इट। आयज ऑथॉरिटी हांगर येयल्ली आसा, SDM येयल्लो आसा, खजिनदार आसा उदूत पर्रीकर, जे एडमिनिस्ट्रेटर आसा हांगर, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे कोण तरी ऑफिसर येयल्ले आसा। कित्याक आतां आखो देका हाल म्हणटा पळय हांगर आमी बेहाल जाल्ल्या। प्रत्येक जाणांक कितें वास येता हांगर, ही घाणीन भुरग्यां कडेन हेंच्यांनी घातलेली आसा। हें कशें जालां मरे, वोकाल दाखोवप एक मरे, लग्न करप एकटे कडेन, ही सद्या परिस्थिती हांगर चल्लेली आसा। आमी एडमिशन घेता आसतना विद्या प्रबोधिनी जे भुरगीं आमी शिकतालीं बी ओल्ड थंय एडमिशन घेतलेलें। अक्षरशः हेंच्यांनी आमकां फटयले आनी फटयता अशें फटयले आमच्या भुरग्यांच्या जिवा कडेन खेळपाचो हेंच्यांनी प्रयत्न केलो। कोरोनाच्या टायमार 3 वर्सां स्कुलां बंद आसलीं। कित्याक आसलीं? तेन्ना भुरगे उरोंक ना घरा कडेन। कित्याक दवरलीं घरान? फक्त हेल्थ इश्यू आसलो। एज्युकेशन भुरगे केन्नाय शिकताले, वयाच्या 60व्या 70व्या वर्सां एज्युकेशन कंप्लीट करूंक शकता, तेका लिमीट ना। पण एकदां भुरग्याचें आरोग्य तर बिगडात न्हू, ते रिकवर जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट। तुमी कोरोना काळान बी पळयल्लें आसता, बापूय भुरग्याक पळोवंक पावोंक ना, भुरगो बापायक पळोवंक पावोंक ना, बायल घोवाक अशें मरणां येयल्लीं आसा लोकांक। हे सगळ्यांक दुर्दैव। म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट आसा मॅनेजमेंटा कडेन आनी सरकारा कडेन, स्पेशली डॉक्टर प्रमोद सावंत मुख्यमंत्री आसा जो एज्युकेशन डिपार्टमेंट सांबाळटा, तेजे कडेन जाय जाल्यार आमी तेच्या वचून पांयार घालून घेता सगळे पेरंट्साक, पण हे घाणींच्यान आमकां भायर काड। ज्या जाग्यार आमी एडमिशन घेतलां
त्या जाग्यार आमच्या भुरग्यांक दोरा हांगर कशें मुसमोता तुमीच पळयात मिडियाचे हांव सांगता म्हणून न्हू हो कितें आमी प्लांटेड इश्यू करूंक ना हो प्लांट 12 वर्सां पयलींचो स्कूल अंदू सुरू जाला हेंच्यान सगळी व्हडली चूक कितें केल्या मरे एक्चुअली स्कूल सुरू करच्या पयलीं हेंच्यांनी खरें PTA मिटींग हांगर घेवपाक जाय आसली आनी आमकां पेरंट्सांक दाखोवपाक जाय आसली बाबा येणाऱ्या काळात तुमच्या हांगर स्कूल सुरू जातलें म्हणून हेंच्यांनी तेजे बद्दल आमकां कांयच सांगूं ना फक्त 3 तारखेक मेसेज दुसरे दिसा शिफ्ट हांगर यो जाल्यार आयज तरी मॅनेजमेंटाचे कोण दिश्टी पडटा त्या वेळार आमी 4 तारखेक येयल्ले हांगर कोणूच नासले फक्त लेबर काम करताले आनी 4 तारखेक आमी वचून परत तांकां जाप विचारचो प्रयत्न केल्लो तेन्ना अवधूत पर्रीकर आमकां आश्युरन्स दिलें की 8 दीस बंद दवरया स्कूल कितें आतां म्हणून रिकवर करता म्हणून तेन्ना आमकां खबर नासली येदो व्हडलो गार्बेजचो प्लांट आसा म्हणून मागीर आमकां 15 दिसांनी कळ्ळें हांगर गार्बेजचो प्लांट आसा व्हडलो जे मेजर हार्मफूल ल्हान भुरग्यांक हांगर 2.5 ते 8 वर्सांची भुरगीं हांगर शिकपाक हेंच्यांनी घातलेली आसा प्रश्न सादो सरळ आसा ज्या स्कुलान आमी एडमिशन घेतलां त्या स्कुलान आमकां तुमी जागो दिवचो ते सांगता जेडे जागो ना जाल्यार फाटले 15 दीस भुरगीं आमची खंय शिकली एका दिसान कालच्यान तुमी कशें शिफ्ट केले हांगर कालच्या 15 दीस भुरग्यांक खंय बसयल्ली तुमी जागो ना हो आसा हो तुमचो प्रश्न आमी एक ठाम निश्चय आमी भुरग्यांक थंयच्यान शिफ्ट करपाचें ना आमी हंबल रिक्वेस्ट फाल्यां सुद्दां आमी हाडून भुरग्यांक सोडटले आयज जी घटना घडल्या न्हू पेरंट्सा कडल्यान कोणी हांव करूं ना पण काही टिचरांनी भुरग्यांक हातीक धरून भायर घातलेली आसा हे दुर्दैव आं डॉक्टर प्रमोद सावंत एसेंब्लीन तर आसा आनी लज भिडा बी तर प्रमोद सावंत आसा जाल्यार 24 वरां भितर तो तांकां इंस्ट्रक्शन दितलो स्कूल स्टार्ट शिफ्ट कर हांगरच्यान मात्र जर 40 माकोड ते मनीस न्हू माणुसकी आसली जाल्यार हांगर 4-5 जाण कोण उबे रावपाचे सपोर्ट करप भुरग्यांक अरे तुमी एसेंब्लीन वचून नवीन नवीन कायदे काडटा मरे एज्युकेशन आणि म्हजो चलो हांगा शिकता ह्या स्कुलान आमकां लास्ट इयर जेन्ना म्हणजे मार्चान आमचें एडमिशन केलें तेन्ना रिसिटी दिल्यो ह्या एड्रेसाच्यो ह्या जुन्या स्कुलाच्या एड्रेसाचेर आमी सगळ्यांनी एडमिशन हांगाच केलें आनी जुनाचे 4 तारखेक जेन्ना पळय स्कूल स्टार्ट जालें 3 तारखेक रातची आमकां 6:30 7 सुमार रातची मेसेज घातली की तुमचे फाल्यांच्यान स्कूल शिफ्टिंग करता आनी ते शिफ्टिंग खंय तर नाना नानी पार्क इतलोच एड्रेस आशिल्लो 4 तारखेक सकाळीं आमी सगळीं खूब जाण पेरंट्स भुरग्यांक घेवन थंय गेलीं थंय गेल्यार आमकां पयलीं स्कूल खंय तें मेळना शेवटी सोदून काडलें काडटकीर पळयत जाल्यार स्कूल इनकम्प्लीट आसा बिल्डींग इनकम्प्लीट आसा आनी कंपाऊंड ना थंय आनी ते वर्कर्स थंय रावता तांची झोपडी थंय बांदिल्ल्यो आसा सो आमी सगळीं पेरंट्स मॅनेजमेंटाक मेळपा खातीर ह्या स्कुलान आयलीं मॅनेजमेंटाक मेळ्ळी मॅनेजमेंटान आमकां कितें सांगलें की तुमचे हे सगळें जें आसा पळय कितें काम थंय उरलां इनकम्प्लीट आसा सोपणां करुना तें आमी कंप्लीट करता आनी 8 दीस आमी पेरंट्सांनी तांकां सांगलें आमी भुरग्यांक धाडची ना तेन्ना म्हणपाक लागले ओके 8 दीस तुमकां सुटी दिता आनी 8 दिसान तांणी ते बारीक जें कितें काम आशिल्लें तें सगळें केलें पण जो पर्यंत आमकां खबर ना की येदो व्हडलो गार्बेज प्लांट थंय सायडीक आसा ज्या दिसा पळय आमी परत गेलीं स्कुलान स्कूल स्टार्ट जातकीर त्या दिसा वचून पळयत जाल्यार भुरगीं घरा येवन सांगपाक लागलीं मम्मा ते घाण वास येता टिफीन खावपाक गेल्यार मूस येता हे पळोवपाक आमी जेन्ना गेलीं पयलो व्हडलो थंय गार्बेजचो प्लांट आसा जस्ट स्कूल आसा स्कुलाच्या मदीं इल्लोसो रोड आसा आनी बाजूक सायडीक ताजो व्हडलो गार्बेज प्लांट आसा पूण आमी सगळीं पेरंट्स पळोवपाक गेलीं पळोवपाक वतकीर आमी परत मागीर सांगलें मॅनेजमेंटाक सांगलें पण मॅनेजमेंटान आमकां कांयच सांगूं ना मॅनेजमेंटान इतलेंच सांगलें की आमी तो गार्बेज प्लांट शिफ्ट करपाचो प्रयत्न करुया तुमचो पेरंट्साचो सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट आसूं आनी तुमी पेरंट्स आपल्याक सपोर्ट करा आपूण लेटर करता आनी आमी गार्बेज प्लांट शिफ्ट करुया पण मॅनेजमेंटाक इतलें सांगलें पण 15 दीस जाले कांयच तांची जाग ना कांय माग ना कांयच ना म्हणून आमी मागीर हेल्थाक पंचायतीक सगळ्यांक आमी लेटरां केलीं एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक पण एज्युकेशन डिपार्टमेंट सीएमाक सुद्दां केलें सीएमान सुद्दां आमकां कांयच रिप्लाय दिवंक ना म्हणून आमी मागीर परती हांगा एज्युकेशन डिपार्टमेंटान झिंगडेक मेळपाक गेलीं झिंगडे सरान सांगलें आमकां की आमकां तांणी शिफ्टिंगाचें अजून आमी ताका परमिशन दिवंक ना अजून आमच्या कडल्यान ताका फूल येना परमिशन ना जो पर्यंत तांची PTA मिटींग जायना PTAंतल्यान आमकां रेजोल्युशन जाय PTA सगळे पेरंट्स पळय आसा म्हणून तेन्नाच आमी शिफ्ट करपाक तांकां परमिशन दितली आमी त्या दिसा घरा आयले आनी आमचें स्कूल हांगाच चालू आशिल्लें ताणें 8 दीस हांगा शिफ्ट केल्लें आमकां कित्याक तर झिंगडे तांकां एज्युकेशनांतल्यान परमिशन मेळूंक ना म्हणून आनी हांगा स्कूल चालू आसा इतले दीस सद्या आतां चालू आशिल्लें पयर तांणी सांजची आमकां मेसेज घातली की रातची की फाल्यांच्यान तुमचें स्कूल परत थंय शिफ्ट करता म्हणून आमी परत शिफ्ट करता म्हणटकीर आमी काल भुरग्यांक घेतली आनी हांगाच आयलीं आनी आतां ती सांगता की तुमी थंय वचपाचें हांगा बसपाचें ना हांगाच रावपाचें ना तुमी सगळ्यांनी थंय वचून रावपाचें आमी कितें केलें आमी एडमिशन केलें ह्याच जर तांणी पयलीं आमकां सांगिल्लें की बाबा तुमचें स्कूल थंय आसा व्हडलो व्हडलो गार्बेज प्लांट आसा तांणी एटलीस्ट सांगपाचें आशिल्लें आमच्या स्कुलाच्या सायडीक गार्बेज प्लांट आसा तुमचे पेरंट्स सगळ्यांचे आपल्याक सपोर्ट जाय आमी तो गार्बेज प्लांट काडुया जाल्यार आमी सगळे सपोर्ट करतले आशिल्ले आमकां एका उतरान तांणी सांगूं ना की येदो व्हडलो गार्बेज प्लांट आसा म्हणून आनी आतां ते गार्बेजीन आमी भुरग्यांक बसोवची ना आमचे तांचे कडेन एकूच मागणें आसा अंदूचें वर्स आमकां हांगा बसया फुडल्या वर्साची तुमी थंयच्यो रिसिटी दिया आमी भुरग्यांक आमच्या सगळीं काडटा आमी ह्या स्कुलान दवरना आमकां आनी कांयच इशू ना इतलोच इशू आज कलेक्टर बी येयलो कलेक्टर आयला सगळे आयल्या आतां पळया ते कितें डिसिजन सध्या एक इशू चल्ला हो
की हे विद्या प्रबोधिनी स्कूल आहा थंय प्रायमरी स्कूल शिफ्ट केला आतां. सो शिफ्ट करपाचो मुद्दा असो आसा मॅनेजमेंटाचो की हांगा स्पेस एकोमोडेट जायनासलो. सो ते शिफ्ट केला. सो थंय कितें आहा एक गार्बेज प्लांट आहा, आमी थंय इन्स्पेक्शन करपाक वयता. सो पेरंट्साचें कितें म्हणणें आहा की गार्बेज प्लांटा खातीर हेल्थ इश्यूज जावंक शकता म्हणून. सो कितें आहा ते आमी इश्यूज आतां चॅक करतले आनी मागीर एक जॉयंट मिटींग करून इश्यू रिजॉल्व करपाचें. तेंच्या भुरग्यांक भितर घेना जाल्यार तेजेर कितें विशय तशें कांय ना, तो आमी उलोवन सॉर्ट आवट केल्लो आहा. तांकां शिकयतले हांगा हे भुरग्यांक थंय 350 बी डिसिजन स्कूल मॅनेजमेंटाचें. आमी आमचो एडमिनिस्ट्रेटीव रोल आहा तो आमी हे सॉर्ट आवट करपाचो ट्राय करता. आणि पेरंट्साची एक मागणी आधी पीटीए मिटींग पीटीएच्या मिटिंगेच्यात आमी डिस्कस केल्ले आहा न्हू. नेक्स्ट विकान एक ठरयतले आमी एक इन्स्पेक्शन रिपोर्ट सारके डिटेल घेवन ते करतले. सो प्रिंसिपलान कितें अरेंजमेंट केलें कितें म्हणटा भुरग्यां वांगडा? तशें रिपोर्ट आमी हे डिस्कशन केलां की दोन सायडीन पार्टीक आमी लॉ एंड ऑर्डर पीस मेंटेन करपाक सांगलां. तशें केलां. फाल्यांच्यान एक लॉ एंड पीस एंड हे मेंटेन करपाची रिक्वेस्ट दोनूय पार्टी कडेन आमी केला.